आयज आमी भाग्यवंत ग्रेगोर मिलाग्री घोडणारा हाची परब समारंभता. ताचें खरें नांव आसलें थियोडोर आनी तो पोंतुस वाठारांत आसिया मायनोर आयचो टर्की ह्या देशांत ताचो जल्म जालो. 14 वर्सांचो आसतनाय तो आनी ताचो भाव अथेनोदोरस लॉ हे शिकप घेवंक बेरूट ह्या गांवांत एक नांवस्त्या इस्कॉलांत भोत्ती जाले. थंय आसतनाय ताणें क्रिस्तांव धर्म स्विकारलो. ताणें लॉ हें शिकप सोडलें आनी फिलॉसॉफी आनी थियोलॉजीचें शिकप घेतलें. 26 वर्सांचो आसतनाय ताका नियोसिसरियाचो बिस्प म्हूण निवडून काडटा. क्रिस्तांव लोकांक डॅसियन हुकुमशायेच्या खाला जायतें पिडापीड सोंसचें पडलें. ह्या वेळार ग्रेगोर पळून वचून पोंतुस शारांत रावलो. थोडो काळ बोलोनल्या उपरांत त्या जाग्यान परत एकदां शांती वसताली तेन्ना ग्रेगोर आपल्या दियोसेजान परत आयलो. आनी थंय बिस्पाचो वावर ताणें आपलें पुराय मौन आनी काळीज लावन आपल्या लोकांक क्रिस्ती धर्मान तांचो भावार्थ वाडोवंक म्हूण जायतो तोकोस घेतलो. सेवा धर्मान ताणें डॅसियन पिडापीडच्या वेळार जो क्रिस्ती लोक भावार्था खातीर मेलो मिसांचो समारंभणेन तांचो उगडास केलो. क्रिस्ती धर्माच्या तत्वांक आड शिकप जो पावलूचो सामोसाता शिकयतालो ताणें आनी ताच्या भावान तशेंच हेर बिस्पान अंत्योकेच्या पयल्या सिनोदान आडायलें. ग्रेगोरच्या जिवितात लागून आनी तो आपल्या प्रवचनांत जेजूक साक्षी दितालो म्हूण जायत्या जाणान क्रिस्तांव धर्म आपणायलो. आपलो क्रिस्तांव भावार्थाक तो घोट रावलो आनी आपल्या जिवितान त्रियेक देवाक बाप पूत आनी पवित्र आत्म्यांक फावो तो मान दिलो. ताच्या जिविताचो इतिहास भाग्यवंत ग्रेगोर निसियेचो हाणें तामातुरुगुस ह्या पुस्तकांत भाग्यवंत ग्रेगोर एक व्हडलो मिलाग्री घडणारा अशें नांव ताका दिलें. कित्याक ताच्या विणवणे वरवीं देव क्रिस्ती भावार्था मदें जायत्यो मिलाग्र्यो घडून दितालो. आमच्या जिवितांत भयंकर वायट उप्रासतात आनी पावसाच्या उदकाक लागून बुट्टीची भिरांत उप्रासतात तेन्ना लोक भाग्यवंत ग्रेगोरा लागीं मागणी कोत्तात.